गीत घेऊया A11 देवा तो आमचो ओरूंब. मिसाच्या बलिदान देवाक अर्गां दितात. हॅरिसन अँटनी रॉड्रिगस बरे भलायके पासत मागूंक लायतात. जॉन फर्नांडीस, जॉन आनी लुर्दिना ब्रागांजा ह्या ओतम्या पासत आमी मागता. मोनिका, जॉन, कैतानो फर्नांडीस, लॉरेन्स आनी सिसिलिया रातो तांकां सासनो सविशेव दिवून त्या देवा लागीं आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या मोगाच्या भयणी भावानो, आयज आमी भाग्यवंत आंद्रे लांग आनी ताचे सांगाती हांचे उगडास करता. हे सांगाती जे आसलोले आंद्रे ते व्हिएतनाम गांवांत भावार्थ परगट करूंक गेले. जेजूचेर भावार्थ दवरून म्हूण ताणें शिकयलें. जेजूचेर खरो भावार्थ दवरतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटा म्हूण ते शिकोवंक लागले. पूण जायत्यांनी हें भावार्थ ओळखून घेयलें आनी पूण जायत्यांनी हें ओळखून घेवंक ना. पूण थंयसर एक राजा आसलो. त्या राजाक ह्या क्रिस्तांवांचेर जायतो राग आसलो. खरो देव त्या खऱ्या देवाक बोजण करूंक ताणें सोडूंक ना आनी तशेंच तांकां मारतीर मारता. जायत्या हजारांनी हजार लोकांक व्हिएतनाम गांवांत मारतीर मारले. जायते क्रिस्तांवांकूय ताणें दगडोवनी दिली, कोश्ट दिले. तरी पूण ह्या जायत्या मारतिरांनी आंद्रे डंग लाक आनी ताचे सांगात्यांनी देवाचेर भावार्थ दवरून आपलें जिवीतूच देवाक भेटोवन दिलें आनी अशें भावार्थाक ते एक खरें साक्षी जाले. म्हज्या मोगाच्या भयणी भावानो, आमच्या जिवितांत जेजूचेर आमी सदांच भावार्थ दवरून जिवंक देवाची कृपा आयज मागुया. ह्या भाग्यवंताच्या आदारान आमच्या जिवितांत भावार्थ घट कर म्हूण त्याच देवा लागीं मागुया. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत पातोक आदारता, भावार्थांत आमी पयस वेता, आमच्या भावार्थांत आमी हालता आनी दोलता. तर आमची सगळीं पातकां वळखून घेवया आनी देवाचें भोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्पदया देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुनो सारोन सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा तरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांगकार मरे सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर परवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या
मात्तुया. मोगाळ बापा, तूं मोय पासान फावो करताय तें आत्मीक ओखोत अदीक आमकां लाभशाक खोतखोतीत ओत्रेगांनी हे पवित्र रितीचो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोऱ्याच्या नादार बालदाजारान आपल्या सरदारांनी जेरुजाल्याच्या मंदिरान सून लूट मारून हाडलोली ती भांगाराची आनी रुपयाची आयदनां हाडूंक लायली. जेरुजाल्याच्या देव मंदिराच्या पवित्रांतली लुटून हाडलोली भांगाराची आयदनां घेवन राजा, ताचे सरदार, ताच्यो पोतिनी आनी उपपोतिनी सोरीं पियेलीं. तीं लाकडाच्या आनी फातराच्या देवांक ताणें वाखाणलो. अवचितूच एक मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडलीं आनी न्हीद दिव्या आसतना फाटल्यान राजमहालाच्या घराच्या चुन्याचेर बरोवंक लागली आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडलो. राजा धवो फूल जालो आनी उस्क्या बोरीत चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंटाचे सादे दिले जाले आनी ताच्यो दिम्यो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुड्यान दानियेलाक हाडलो. राजान दानियेलाक विचारलें, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदांतां जुदेव निर्वासितां बरोबर दानियेल म्हूण हाडलो तो तूं मूं? भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सवें आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बूद आनी गिन्यान आनी अजापाची जाणवाय सगल्यांक दिसूंक आयल्यात म्हूण हांवें आयकलां. तुज्या सपनाचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचशी जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबलें आंगोश्ट न्हेसयतलो आनी तुजे गळ्याक एक भांगाराची सोडपळी घालतलो आनी राजान तूं तिसऱ्या पांवड्यार आसतलोय. दानियेलान राजा मुखार उलोवन म्हणलें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. ती घेयनासतना हांव राजाक बरोवन वाचून दाखयतलो आनी ताचो अर्थूय फोडून सांगतलो. सर्गीच्या दोनयाची तुवें परिक्षा केली. ताच्या देव मंदिराची आयदनां तुवें तुजे मुखार काडलीं आनी त्या आयदनांनी तुजे सरदार, तुज्यो पोतिनी आनी उपपोतिनी पियेलीं. जांकां नदर ना आनी आयकूंक येना आनी कांय समजोयना त्या भांगाराच्या आनी रुपयाच्या, पितुळाच्या आनी लाकडाच्या आनी फातरांच्या देवांक तुवें वाखाणलें. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्या हातान सांबाळटा आनी जाचे स्वाधीन तुजो वांटो आसा त्या देवाक तुवें महिमा दिवंक नाय. ह्या पासत ताणें हो हात धाडला आनी हेच हातान हीं उतरां बरयल्यात. बरयलां आसा तें हें, मेने मेने टिकेल आनी पारसीन. ह्या उतरांचो अर्थ असो, मेने म्हणजे देवान तुज्या राजाचे दीस मेजल्यात आनी तें शेवटाक पावयलां.
ते केल म्हणजे तुका तागडेंत घालून जोखला आनी तुज्या वजनांत उणो आसा. पारसीन म्हणजे तुजें राज दोशी करून मिद्यानी आनी पारशी लोकांक दिलां. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जावं दी. ताका महिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. सगळीं म्हणुया. ताका महिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. सूर्य आनी चौद्रिमा सवेस्पराक वाकाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. मळबाच्या नखेत्रांनो सवेस्पराक वाकाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब. ताका महिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. पावसा पावसा दवा दवा सवेस्पराक वाकाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. वाऱ्या वाऱ्या पवण्या चोपड्या सवेस्पराक वाकाणात. ताका महिमा दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब. ताका महिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. उज्या उज्या दोगा दोगा सवेस्पराक वाकाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. हिणवा हिणवा गोरमे गोरमे सवेस्पराक वाकाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब. ताका महिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. उद्गार. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. सोमी म्हणटा, मोरा पर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकूट दितलो. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले. तुमकां देवस्थानांचे आधीन करतले. बंदखणींत घालून राजां आनी राजपालांच्या फुड्यांत ओडून व्हरून तुमकां दुमाळो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक जातलो. म्हणटोच कसलो प्रतिपाळ करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण गोठ मनांत धरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडूंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्मानां कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरी दायरी, इश्ट मित्र तुमकां दवरून दितलीं आनी तुमचे भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतलीं. पूण तुमचे मातयेच्या एका केंसाचो लेगून नास जावचो ना. तुमचे थिराये उदेशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी सगळीं क्रिस्तांव. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजू क्रिस्ताचे सांदे जाता. इगोर्ज मातेचे सांदे आमी जाता.
तर फकत पवित्रस्नाना वरवीं आमकां क्रिस्तांव जावंक जायना. आमचें नांव आमकां आसा तेंय दाखयता आमी क्रिस्तांव म्हूण. तितलेंच न्हय पूण आमी क्रिस्तांव जिवीत जियोवपाची गरज. जशें जेजू ह्या संवसारांत जियेलो ताचेच परी आमी ह्या संवसारांत जियेता जाल्यार आमी खरें क्रिस्तांव जातल्या. जेन्ना आमी हें क्रिस्तांव जिवीत जियेता जायते कश्ट आमच्या जिवितांत येतले. क्रिस्ताचे पाटलावदारी म्हणजे कश्टाचें जिवीत जियोवचेंय जावन आसा क्रिस्तांवचे पाटलावदाराचें एक गूण. त्या खातीर जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी आमचे मदें तो जियेलो. त्या जेजूकी कश्ट भोगूंक पडले. तो कुर्सार आमच्या पातकां पासत मेलो. जायते कश्ट ताका सोसूंक पडले. आमी त्या जेजूचे पाटलावदार. जरी तर आमी खरे क्रिस्तांव जाता जाल्यार जेन्ना आमच्या जिवितांत कश्ट येता देवाचेर वा जेजूचेर रागार जावचें न्हय, पूण जेजूच्या मोगा खातीर हे सगळे कश्ट आमचे करून घेवपाचे वा सोसून घेवपाचे. त्या खातीर जेजू कुर्सार मेलो आपल्या बापाच्या मोगा खातीर आनी आमच्या मोगा खातीर तो कुर्सार मेलो आमकां नवें जिवीत दिवचे खातीर. आमी सगळे क्रिस्ताचे पाटलावदार. तेंच आमी आयज ह्या भाग्यवंत आंद्रे आनी ताचे सांगात्याचें परब आमी समोरमतना उगडासाक हाडटा. भाग्यवंत आंद्रे क्रिस्तांव जालो. हो आंद्रे व्हिएतनाम गांवांत ताच्या सांगात्या बराबर तो गेलो. आतां फकत नांवा खातीर क्रिस्तांव जावंक ना. नांव घेवन ओ पवित्रस्नान घेवन तो क्रिस्तांव जावंक ना. ताणें आपल्या जिवितांत हें क्रिस्तांवपण जियेलें. जेन्ना हो क्रिस्तांवपण जियेतालो ताणें लोकांक सांगलें जेजू क्रिस्ता विशीं. आनी अशें जायते लोक जेजूचे पाटलावदार जावन जियेले. जेन्ना जायते लोक जेजूचे पाटलावदार जाले क्रिस्तांव ते जाले त्या वेळार एक राजान ह्या क्रिस्तांवांक जायते दुमाळो दिलो. जायते कश्ट ताणें दिले आनी ताणें सांगलें क्रिस्तांव विरोध वसात. क्रिस्तांव धर्म तुमी पाळिनाकात. आनी तांकां त्या लोकांक क्रिस्तांवांक ताणें सांगलें कुरीस जे आसा ताचेर तुजो पांयो घालून हें क्रिस्तांवाक ओ क्रिस्तांव धर्म तुमी आडवरतात म्हूण आमकां दाखयात. अशें तांणी दोडणीचेर कुरीस घायलो आनी तांकां आपल्या पांयां थोडा मोस्तूंक ताणें सांगलें. जायत्यांनी तें करूंक ना. तांणी खरे क्रिस्तांव जाले. मार्तीर ते जाले. त्या खातीर आंद्रे डांग हाणें जेजू क्रिस्ताचेर बावात ठेवलो. जें कितें त्या राजान सांगलें तें ताणें करूंक ना. फकत आंद्रेनूच न्हय आनी जायते ताचे सांगाती आसले जे क्रिस्तांव धर्म थंयसर व्हिएतनाम गांवांत परगट करताले. तांणी तें करूंक ना. देवाचेर खरो बावात दवरलो. जेन्ना तांच्या जिवितांत कश्ट दुमाळो आयले त्या वेळारय ताणें देवाचेर बावात दवरून आपलें जिवितूच देवाक भेटोवन दिलें. म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, हें क्रिस्तांव जिवीत जियोवचें एक सोंपें न्हय. आमच्या जिवितांतय कश्ट दूख येतले. आमच्या ह्या गांवांनी चड पर्सिक्युशन ना, दूख आमकां मेळना क्रिस्तांव जिवीत जियेतना. पूण जायत्या दुसऱ्या स्टेटांत इंडियांतूच भारतांतूच वेगवेगळ्या राज्यांत जेन्ना आमी वेता वेगवेगळ्या स्टेटांत आमी जेन्ना वेता वा तांचे विशीं वाचता नियाळता तेन्ना आमकां कळीत जाता जायते कश्ट दुसरे धर्माचे लोक ह्या क्रिस्तांव भाव भयणीक दितात म्हूण. तर आयज आमी खेरीत भाशेन ह्या भाव भयणी पासत मागुया जंय क्रिस्तांव धर्म जियोवपाक तांचे लागीं जायना पूण देवाचेर तांकां भावार्थ आसा. तशेंच आमचें जिवितूय देवाक परगट करचें तसलें जिवीत जावं. एकामेकाक जेजू विशीं सांगचें तसलें जिवीत जावं. फकत नांवांक न्हय पूण आमच्या जिवितांत क्रिस्तांवपणाचें गूण ओ क्रिस्ताचें जिवीत आमचें जिवीत करून घेवया. जें कितें बरें गूण जेजूचे आसात, जें कितें मोगाचें मोयपासाचें बोगसणाचें गूण जेजूचे आसात ते आमचें करून जियेवया. अशें आमच्या जिविता वरवीं लोकांक परगट करुया. जेजू खरो देव, हें क्रिस्तांव धर्म एक खरें धर्म म्हूण लोकांक परगट करूंक आमी एक बरें जिवीत जियेवया. आमेन. गीत घेवया C42 उतर म्हज्या देवाचें.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पूर मानून घेवं. देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. ताचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कुरपेचें बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळ तुवें रोसलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वे तुका वाकाणटा तारून मेळवली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळयान तुका दिन वाजता तुज्या संत भक्ताची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Dolbaranzo सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवाक. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळ्ळें. हो, तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंचे.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका 9व्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. 9व्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थ सगूट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खातां आनी हे काल्सिंतलें पियेतां. कितले पावटी तूं वैभवानी सोर आमी तुजें मरण परगोडटां. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी खुशी करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजे ती सपोती, भाग्यवान धर्मृता आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशींच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां वार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. चडशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत खोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत खोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी. सोम्या तर म्हजे भितर येवचें म्हूण म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया डे 15. जेजू म्हाका तुजी गरज.
Jesu maka tuci koros Suke sumning so shimudo Ucha divya borbis leche Yontrak solo polu beche Tuce bogo makna jivi Na porci suhani potvi Tuce bogo makna jivi Na porci suhani potvi Mithaun Jesu punna karsan Tela punti tela vine Katur lolo ruka kando Pigor lolo kuri sando Tuce boko makna jivi Na porci suhani potvi Tuce boko makna jivi Na porci suhani potvi Jesu maka tuci koros Suke zumning so shemudo Ucha divya borbis leche Yontrak solo polu beche Tuce bogo makna jivi Na porci suhani potvi Tuce bogo makna jivi Na porci suhani potvi प्रार्थूया. सोर पदवेदा देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोषान भरलाय. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कधीच आमकां निर्मू नाका. उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदा देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. Voda cura
bênção ao saiba dessa concha sambarun sota gopan tucha bênção ao saiba dessa concha sambarun sota go